भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत 22:3-4 म्हणटा साम चॅप्टर 34 वर्स 4 ह्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाच्या उतराचो आमी नियाळ करया ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया. आयचो दीस ताणें आमकां फावो केल्ल्या खातीर सर्वेस्पर हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता. सर्वेस्पराक आज हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता. परतान म्हणटा की सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. सगळ्या आकांतांतलो हर एक दिसा तोच सोमी तोच धनी तोच आमचो सडवंदार आमकां राखता आनी आमकां सांबाळटा. परतान म्हणटा म्हज्या मोगाचेर वर्स 5 ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामोळ परजळटले. आज त्या सोम्याचेर आमी नदर लावया. आमचे मुखामोळ आमचे जिबीत तो परजळाशे करतलो आनी आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत करतलो आनी बेसांवांनी भरतलो. आयचो दीस ऑक्टोबर म्हयन्याचो 11 दीस जावन आसा. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर ह्या म्हयन्याच्या 11 आमी अर्घ दिवया. ताणें जायती उपकार आमच्या जिवितान केला. जायती बेसांवां ह्या म्हयन्यान ताणें आमकां देंवयल्यात. ह्या सगळो ऑक्टोबर म्हयनो ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला. पयलेचे नॉर्मल मिसाक वचूंक जावं दी ह्या भायर भितर वचूंक जावं दी आमकां ताणें फावो केला. फाटल्या म्हयन्यांनी कितले कश्ट आसले हो ऑक्टोबर म्हयनो आशिर्वादांनी बेसांवांनी आमकां भरला. त्या खातीर त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया आनी मोरये मायेक भेटोवन दिल्लो म्हयनो जावन आसतना 11 दीस जावन आसा. मोरये मायेला सांगाता आज मागया आमी प्रत्येक तरान तिका आज आमी अर्घ दिवन म्हणया वेळार कित्याक म्हळ्यार ती आमची आवय जावन आसा. हर एका म्हयन्यान आमकां राखोवन आसली सांबाळ नासली आमच्या सांगाता ती चलोवन आसली मात्र आमच्या खातीर निरंतरी जेजू लागीं ती मागून आसली. त्या खातीर आमचो हात आमी जोडया ह्या गायनाद्वारे मोरयेक आमी अर्घ दिवन म्हणया. उपीर बंगारान नेसून खुरपेशेल्यान नेसून सोपतासर संवसाराची राणी. मंगळा जेजू ह्या म्हयन्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाकणटा आमी तुका दिनवासता. सगळो म्हयनो तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळ्ळें. हो मोगाळी माये
सगळ्या म्हयन्यान आमच्या आदी तू मागून आसताय तो विनंतीची आवय जावन आसाय माय आज आमी तुझे लागीं मागता हर एक दिसा आमकां राखणे सांबाळ वायटांतून विघ्नांतून आमकां निवार खंडीत जावन तुजो पोतू तुझे मागणे आयकता आज प्रत्येक तरां सगळो म्हयनो राखल्या खातीर आमी तुका अर्घ आसतना सुमया तुज्या कृपेन आमकां भर तुज्या बेसावांनी आमकां भर ह्या म्हयन्याच्या सर तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर तुका आमी अर्घ प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रा सोवे करया मी वंदन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्या म्हयन्यान देवान आमच्या जिवितांत जायती बेसांवां देंवयल्यात त्या खातीर सुमयाक आमी अर्घ दिता आसतना ही 2 टेस्टिमनी आमी आयकव्या आनी ते जेजूक आमी अर्घ दिव्या कशा भाव भयणी जिवितांत अचापा अद्भुता त्या सुमयान केला तशेंच आमच्या जिवितांत हर एका दिसा हर एका घडी हर एका वेळार मेटान आमकां ते राखला आनी सांबाळल्या त्या सुमयाक आमी अर्घ दिव्या. रॉड्रिगीस अबू धाबीच्यान उलयता. ऑन 24 जुलय आमी मीस रेजिस्टर केल्ल्या मिसाक वचोंक जाय पूण 22 आमच्या घराब्यान कोवीड येयलें म्हज्या भयणीच्या भुरग्याक आनी कुंदाक आनी पूण म्हजो घोव आनी म्हजो धाकटो चेडो मिसाक वचोन येयले 24 आनी 25 हांव आनी म्हजो भुरगो व्हडलो चेडो दोगांय पॉझिटीव जालीं. आमकांय कोवीड जालो हांव इतलें भियेलें म्हज्या घोवा पासत कित्याक ताका मस्तू हेल्थ इश्यू आसात आनी अभिरांती बेडार हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें साम 6:8 एंड रोमन्स 8:31 तें हांव रिपीट करीत रावलीं आनी इतली सगळी म्हजी फॅमिली तेजी फॅमिली मागण्यांत वांटो घेवन आसलेली आनी म्हज्या घोवा पासत मागतालीं जेजू लागीं. पूण म्हज्या दोनूय जेजून व्हडलें म्हजें सगळें अजाप केलें. म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या धाकट्या चेड्याक दोगांयकूय कोवीड जावंक ना. इतलें व्हडलें अजाप केल्ले पासत हांव म्हज्या दोनूय जेजूक हांव अर्घ दितां हांव तुका वखणटां दिन वचतां आनी तशें ब्रदर प्रकाशाचे हो मागणेचो ग्रूप जायतो वाडूंक आनी चडूंक आनी जायतो लोक हितून जॉयन जावन आपलें जिवीत आपलो बाबाड जेजूचेर दवरूंक आनी आशिर्वादान हो मागणेचो ग्रूप आनीक वाडूंक आनी जेजूचे कृपेन भरूंक हांव मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. आय लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लुसी मँगलोरतान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. आमच्या नव्या घराचें रिजिस्ट्रेशनांत इल्लें प्रॉब्लेम जाल्ल्यान परतून रिजिस्ट्रेशन करिचें पडलें आनी ताका सप्टेंबर 6 तारखेर जाग्याचे ओनर्स परतून बॉम्बे बँगलोरतान हांगासर येता म्हूण कळ्ळें पूण आमकां दीस उणें आसल्यान रिजिस्ट्रेशनाक अडकळ येवं नासलें. लॉयरान सप्टेंबर 6 तारखेर गव्हर्मेंट ऑफिसांत अपॉयंटमेंट मेळना म्हळें. ह्या वेळार ब्रदराक हांवें कॉल केलें आनी सांगलें सोमारा सप्टेंबर 6 तारखेर रिजिस्ट्रेशन आसा आनी त्याच दिसा जाय दुसरी वाट ना म्हळें. ब्रदराक डेफिनेटली आनी स्पेशली मागता म्हळें आनी देवाचें उतार इसाया 45:2-3 वाचूंक सांगलें आनी कुटुंबा समेत सवळ्यार आमी देवाचें उतार उसारलें. सप्टेंबर 6 तारखेर दनपराच्या 12:30 पर्यंत कितेंच खबर नासली. 12:30 जाताना लॉयराचे कॉल आयले. दुवेक ऑफिसांत आपयले. 3 वरां पर्यंत चलन बँकाचें बंदचें फॉर्म उक्तें जावंक ना. 3:30 वरां चलन मेळ्ळें पूण बँकाक सर्वेर सामानांतले वरवीं 5 वरां पर्यंत रशीद दिवंक जायना म्हळें. परतून 4:30 वरार बँकाक वचून विचारलें. 4:30 रशीद मेळ्ळें. थंय तावन रजिस्टर ऑफिसाक गेल्या. थंय पावतना आज जावंचार ना कित्याक ऑफिस मशीन सामाना म्हळें. फाल्यां येया म्हळें. पूण 5:30 जाताना चिंतिनातले बरी आमकां भितर आपयलें. 6 वरां आमचें काम संपलें. आमकां अपॉयंटमेंट मेळोंक नासलें पूण अपॉयंटमेंट मेळ्ळ्या लोकांच्या की आमचें काम पयलें जालें. जायत्यो अडकळ्यो आयल्यो जाल्यार आजापा रितीन आमचें काम करून दिल्ल्या जेजूक हांव अर्घ आनी होगळाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया. आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक किर्तन घरांत 130 आनी 6 वर वळी 1:12 पर्यंत आमी ह्या सकाळी देवाक अर्घ दिवन म्हणया साम चॅप्टर 136 वर्स 1-12 आमी सांगात म्हणून म्हणया वेळार
आलेलुया सर्वेस अर्घ दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससना थकता देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससना थकता धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससना थकता तो एकलोच असर्या करता कित्याक ताचो मोग ससना थकता जाणवाय ताणे मळब रचले कित्याक ताचो मोग ससना थकता उदकाचेर ताणे पृथ्वी स्थापीत केली कित्याक ताचो मोग ससना थकता व्हड दिवे ताणे रचले कित्याक ताचो मोग ससना थकता दीस चलोंक सूर्यो कित्याक ताचो मोग ससना थकता रात चलोंक चंद्र कित्याक ताचो मोग ससना थकता इजिप्तच्या मालगड्या पुताक ताणे जिविशी मारले कित्याक ताचो मोग ससना थकता इस्रायलाक तांचे मदलो ताणे भायर काडलो कित्याक ताचो मोग ससना थकता बळवंत हातान आनी उबारलेल्या बावड्यान कित्याक ताचो मोग ससना थकता हर एका दिसा ताणे आमचो मोग केला ताणे आमकां राखला ताणे आमकां सांबाळला ह्या दिसा आज आयताराच्या दिसा आमी नियाळ करया ऑक्टोबर म्हयन्यान आज 11 दीस जावन आसा हर एक वेळ सुरवात करता आसतना आमी देवाक अर्घ दिवन दीस म्हयनो सुरवात करता 11च्या दिसांत सगळ्या म्हयन्यान देवान आमकां राखला सांबाळला आमचो मोग केला आमकां हर एक घडी ताणे ताच्या कृपेन भरला ताच्या सक्तेन भरला आज अर्घ दिवंक जाय सिर्फ अर्घ दिवया आमी अर्घ दिवया आनी 2 टेस्टिमनी आसा आयकून त्याच जेजूक आमी अर्घ दिवया. I am Sheila Fernandez from Andheri. I want to give my testimony as to how the Lord touched me. My mind was unstable from many years due to the suffering I went through in the past. The word of God has transformed me and given me the strength to forget my past and brought me closer to the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glorify your name, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Also pray for Brother Prakash and his family and the entire team so that the Lord may shower his abundant blessing on them. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉन डिसोजा बॉम्बेतल्यान उलयतां. म्हज्या मांयची सास दिवंक आशिल्लां. म्हज्या मांयची प्राय 88 वर्सां. तिका BP हार्टाचें प्रॉब्लेम तशेंच हाय डायबिटीस आसा. दिसाक 4 फावटी इन्सुलीन दिवचें पडटलें. ऑगस्टाच्या 28 तारखेर तिका तकली घोळ आयली आनी दोळे वयर बंद करी लागली. म्हज्या भावान डॉक्टराक फोन केल्ल्याक ताणें सांगलें तिका हॉस्पिटलांत एडमीट करा म्हणून. तक्षण एडमीट केलें आनी ब्रदर प्रकाशाक आमी फोन करून मागोवन सांगलें. ताणें आमकां मॅथ्यू 21:22 आनी जेरेमिया 17:14 रिपीट करून सांगलें. हॉस्पिटलांत पत्त्यान तशेंच जालें. डॉक्टरान टेम्पररी पेसमेकर बायलान बसयलें. 2 दिसां उपरांत पेसमेकर काडून पळयलें पूण हार्टबीट 0चेर आयलें. डॉक्टरान सांगलें परमनंट पेसमेकर बसोवचें पडटलें म्हणून. सप्टेंबर 1 तारखेर पेसमेकर ऑपरेशन करून भितर बसयलें. 4 दिसांनी तिका डिस्चार्ज करून घरा धाडलें. आतां ती बरी आसा. इन्सुलीन बंद केलां. गुळयांचेर तिचें डायबिटीसात कंट्रोलार आसा. तिका बरें केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घां दितां. तशेंच तिचे खातीर मागलेल्या सर संयरधाऱ्यांक मागण्या ग्रुपांक देव बरें करूं म्हणटा. सांगातास ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें तांचेर विंशणार आशिर्वादां मागता. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. आज मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या मोगाचेर मार्का प्रमाणे शुभ अर्थान 22 बाळा वळी 28 30 आनी 4 पर्यंत मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 to 34. म्हज्या मोगाचेर आज परत आमी एक सांगाता मेळ्ळ्या सकाळीच्या वेळा. सगळ्या म्हयन्यान एक घडीभर आमी फाटल्यान दिश्ट घालून पळया देवान आमकां कशें राखलां कशें सांबाळला. जावं फुरो कश्ट आयलात जावं फुरो दूख इरारे बेजारा आयला जावं फुरो पिडा आयला जावं फुरो कश्ट वयर कश्ट आमच्या जैत वेला जाल्यार तो देव आमच्या सांगाता आसलो. हर एक घडी त्या कश्टांत ताणें आमकां निवारला. हर एक घडी अकंतांत ताणें आमकां निवारला. हर अस्कतकायतांत ताणें आमकां निवारला. म्हज्या कश्टाच्या मोडांतल्यान ताणें आमकां मेकळें केला आनी हो दीस पर्यंत ताणें आमकां सांबाळला. सगळ्या म्हयन्या खातीर आज आमी त्या जेजूक अर्घ दिवंक जाय. आमची जबाब अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हणया आमी.
अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या सुम्या जेजू जेजू तुवें ह्या म्हयन्यात केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका तुझ्या सुम्या मोगान जेजू तुवें आमकां भरल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमचे कुटुंब बऱ्या रिती तुवें राखल्या कारणा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या तुझ्या जेजू दैवीक सक्त्यान तुवें आमकां भरल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या तुझे जेजू उतार दिवन तुवें आमकां सोडयल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या तुझे जेजू उतार आमच्या काळजा मनात रोंबयल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता द्वारी हर एक दिसा तूं आमकां भेटोवन आसल्या कारणा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू जिविताचो उंडो जावन जीव दातार जावन म्हज्या काळजांत येवन तूं रावल्ल्या कारणा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या तुजे जेजू रक्त दिश्ट कांचोन म्हाका जिवंक शिकयल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या तुझ्या जेजू उतराचेर म्हाका भरोसो दवरूंक शिकयल्ल्या कारणा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू जिविताची उतार हर एक घडी म्हज्या काळजांत या म्हज्या कानात पडल्या कारणा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या तुवें ह्या जेजू म्हयन्यान केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या म्हज्या जेजू सगळ्या खंती बेजाराय खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या म्हज्या जेजू सगळ्या दुखां आनी असमाधान बेजाराय कारणा खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 to 34 आमी प्रत्येक तरां पळय घडीभर आमी शास्त्रांमधलो एकलो आ. जेजू सदेसवा लागी करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो आ. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन आ. तो मुखार आयलो आ. आनी सर उपदेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो सगळ्या उपादेशा वर्तो उपादेश खंयचो म्हणून तो जेजू लागीं सवाल करता जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली पयलो उपदेश हो पहिलो उपादेश हो आयक तू इस्रायला ऐक तू इस्रायला सर्वेस्पोर आमचो देव सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी तो एकलोच धनी वर्स 30 सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान अर्ध्या काळजान असल्या वेळार आमी खंय दंड हळटाव सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळे तुझे सक्तेन सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाचो सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो तुवें मोग करूंक जाय सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या चिन्नान सक्तेन कुडीच्या बळान तुझ्या सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय ताचो जागो म्हज्या मोगाचे न्हू हेरा कोणाक आमी दिवंक नजो म्हज्या मोगाचे न्हू आज ताका दिवचो मान खंयच्या वस्तूक दिवं नजो खंयच्या सुवातेक दिवं नजो खंयच्याय मनशाक व्यक्तीक दिवं नजो ताका ताका अर्गा स्तुती होगळा पदवी तो एकलोच जायते पडे आमचे टेस्टिमनी जायते लोक टेस्टिमनी धाडटात आमी ती टेस्टिमनी समा वाचता मागीर आमची टीम बरें ते अपुर्बान आयकता मागीर ती टेस्टिमनी पाटी धाडटा तांकां कित्याक म्हळ्यार जायत्या विशयांत ते टेस्टिमनींत आमी आयकता गे आमकां थंय हे केल्ले आमकां जायते म्हणल्यार मनशाक वैद तरेची संगती आसता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज पयलो जागो पयलो मान आज आमी देवाक दिवंक जाय सगळ्या आमच्या काळजांत देवाचो मोग करूंक जाय सगळ्या आमच्या चिंतनान आज सगळ्या आमच्या आत्म्यान आमच्या कुडीच्या बोळान पयलो जागो त्या देवाक आमच्या जिवितान आमी दिवंक जाय ताका आराधन करतना एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 पळया एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 आज तुझ्या एकल्याच देवाक तूं आराधन कर सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या चिन्नान सगळ्या तुझ्या कुडीन त्या देवाक आराधन कर तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची तुम्ही तुमच्या सर्वेस्परा देवाची मात्र तुम्ही स्तुती करची ताची मात्र ताका मात्र अर्गा ताका पदवी ताका मान ताका स्तुती म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या काळजांत ताका आमी आराधन करूंक जाय आणि हांव तुमच्या खाणाचेर जेन्ना ताका एकल्याकच तुम्ही स्तुती करता तुमच्या खाणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद हांव घालतालो आणि पिडाशिडा तुमचे थावन तुमच्या थावन पयस वेतली तुमच्या देशाच्या स्त्रियेचो गर्भपात जावचो ना आणि तांचे पैकी कोणच वांसडी उरची नांत हालेलुया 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 हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आयच्या दिसा त्याच सुम्याक आमी पयलो जागो दिवया आमच्या जिवितांत जायते पटी ह्या संवसारांत जालत्या जिवितांत आमी खंयची इम्पॉर्टंट मनशाक जावं खंयच्याय सुवातेक आमी दिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आज
आमच्या देवाक आमी पयलो जागो दिवया. येवकरिस्तान त्या जेजूक आमच्या जिवितान आज आमी घेवया. कित्याक हर एका आयतार आमी सांगात आमी मिसा वेताव. आज मिसान पयलो जागो आमच्या जेजूक आमच्या काळजान घेवंक दिवया. आमच्या काळजान तो रावून दी. आमच्या काळजान तो आज वस्ती करूं दी. आमच्या काळजाचो धनी जावं दितो. आमच्या काळजाचो राय जावं दितो. आज सगळो ऑक्टोबर म्हयनो ताणें आमकां सांबाळून व्हेला. तशेंच आज निमाणे दिसा आज तो आमकां आशिर्वादांनी भरतलो, बेसांवांनी भरतलो. फाल्यांतलो दुसरो म्हयनो नोव्हेंबर म्हयनो सुरवात जाता आसतना सगळो नोव्हेंबर म्हयनो ताच्या हातान समर्पीत करून आमी नोव्हेंबराचो म्हयनो आमी आराम करच्या पयलेच ह्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान त्या धन्यान, त्या सुम्यान, त्या सोडवंदरान ताका एकल्याक आमी आराधन करता आसतना कितली बेसांवां आशिर्वादां आमच्या जिवितांत ताणें देंवयलात. म्हज्या मगज एक घडी आमचे दोळे धांपया. त्याच मोरया आमच्या राणयेक आमी वंदन कर, नमन कर. आज मुणया वेळार मोरया आमच्या राणये हर एक सगळो ऑक्टोबराचो म्हयनो आमच्या ती विनवणी केलाय, आमच्या तुवें मागले माई. आज आमी प्रत्येक तर नोव्हेंबराचो म्हयनो आमचो आशिर्वाद जावच्या खातीर हो म्हयनो आमी अखेर करता आसतना आमच्या सांगात तूं राव म्हणून त्या आमच्या मोरये माई लागीं मागया. सूर्यो सन्मान करतात, निकेत मुकुट विणतात, मोरये मायेच्या मस्तकात. वकाळाचे जो तुका आमी अर्घ दिता, वाकडटा दिनवासा सुम्या तुवें केल्ल्या सर्व उपकाराक तुका आमी दिनवास जावचे. तूं वर्तो आनी वर्तो जावन आसा, तूं विस्वासी जावन आसा. तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, अभिषेक कर, नॉयत कर, आशिर्वादीत कर जेजू. तुझ्या दैवीक सत्यान तूं आमकां भर जेजू. तुझ्या दैवीक कृपेन तूं आमकां भर जेजू. तुझ्या ध्यानान तूं आमकां भर जेजू. सगळे उणेपण आमचेतून वयस कर जेजू. बेसांवांनी तूं आमकां भर जेजू. कृपेन तू आमकां भर जेजू. जेजू आमी तुका अर्घ दिता, तुवें केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर, बेसांवां खातीर. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो म्हयनो 11 दीस जावन आसा. आज आमी अर्घ दिवया त्या सुम्याक. तशेंच आयचो दीस आमी बागेवनपणी सांबाळया. आज दनपारां लायव्ह आराधनाक जण एकले आमी हजर जावया. आशिर्वाद आमी जोड घेवया. आमेन.